Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. पण ना आम्ही सकाळच्यान उपाशी आशिल्ली. मध्यराती जाल्ल्या ह्या धुमशणा उपरांत मुख्यमंत्र्यान सकाळी बसका घेतली. तांच्यो मागण्यो खंय आदींच मान्य जाल्या. 80 to 90% demand जे आहा पयलीं, जे व्हॅलीड आसा, ते सगळे जाल्ले आहा. आतां बीन न्हू, पयलींच जाल्ले आहा. बऱ्याच जाणांक स्ट्रायकाक कित्याक बसलेली ही तांकांय तेंच्या युनियनाच्या मदीं झगड्यो आहा ह्यो, गोवोरमेंटा कडेन न्हू. तेजी दोन युनियना मदली झगड्यो आहा त्यो. डायरेक्टरा कडल्यान आनी बाकीचे कोण आहा पळय न्ही, तांच्या कडल्यानच हे प्रोसेस जो आहा पळय न्ही, हो थोडोसो स्लो जाल्लो. इन्क्वायरीचेर पूण, इन्क्वायरीचेर कितें जालां? त्यांच्या त्या खातीर सांगलां, सुरू केल्या इन्क्वायरी बी. तांकां कोणी मिसगायड केल्या? तेकाच लागून जो आसा पळय न्ही रे, ते सांगलां हांवें, तेंचो ऑफिसर ते ती दोन दोन युनियनां हो घोळ घातलेलो आहा. हो तेंचे union to union, union to department हेज्या मदीं गोवोरमेंटा कडल्यान, फायनान्स डिपार्टमेंटा कडल्यान कसलोच तरेचो तेंच्या खातीर प्रॉब्लेम ना. दिगंबर कामतूय बसकेक आशिल्लो. तो म्हणटा, कांय गजालींचेर युनियन आनी सरकाराचें एकमत आसा. That they are meeting. तांचे म्हज्या मतान there should not be reason because these points are debatable. They can be further discussed. So government has agreed to certain points. You are okay with certain this? point there is a clear consensus among everybody. सरकारान दिल्या ती पगारवाड युनियनाक मान्य ना. आंदोलनाचें फुडें कशें कितें तें खंय शुक्रारा थारतलें. We are not happy with the increment. We want increment, more increment. हें सगळें कन्फ्युजन जें आसा, डिपार्टमेंटान मुख्यमंत्र्याक सारकें सांगूना, मुख्यमंत्र्याक सारकें समजुना. डिपार्टमेंटूय सामकें एडमंट आसा. ताका लागून हे सगळो घोळ जाला. आमी आमचें आंदोलन अशेंच चालू दवरतले असो आमी निर्णय घेतला. आझाद मैदानावेल्या धरण्याक सरकार दाद दिना ती पळोवन निमाणे बिरेस्तारा राती अंगणवाडी कर्मचारी मोर्चा घेवन आल्तिनार मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार पावले. थंय बसका मारली. पुलिसांनी आडायले. पुलिसां बरोबर धुकलाधुकली जाली. मारबडय केली म्हणूनय बोवाळ. कांय जाणांक ताब्यात घेवन राती सोडले. मध्यान राती आल्तिनाचेर वातावरण तापलें. प्रुडंटा खातीर लौकीक शुल्कार आनी तुकाराम मराठे.